पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. Emissacie intesa poet intesa magta आयज एडन रोड्रिगेज आपलो वाडदीस पडटा अशें खातीर मागता. तशें दुसरें इंतेसा कुस्तोदियो कार्दोज व्हडल्या व्हडो ताका मेल्यार 3 वर्सां भरता देवान स्वर्गीचें सूख ताका फावो करूंक मागता. तशें आयज मागूंक लायला आपलो वाडदीस पडटली मारिया मिरांडा, विलास कार्दोजो, जोकिना मोरा. तसो लग्नाचो दीस मनयतले मानुएल आनी आल्फान्सा ओलिवेरा. तशेंच आमी सगळ्या खातीर मागता. सगळ्या खातीर आमी मागता ह्या कोरोना व्हायरसांतले आमकां सोडूंक. सगळी आमची घोडी आमची तुमी सगळीं पडलेलीं आसात. अख्ख्या संवसाराक आमची गोंयची न्हय खंयची अख्खें मनीसकूळ ह्या वायटांतली आमकां निवारूंक देवा. ही भेट देवाक फावो परी जावंक देवा मुखार आमी येतना आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सर परमेदार देवा आनी तुका भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट हाताळून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्यवानी सदांच जांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करातून मागता. सर परमेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थया. सर परमेदार बापा, सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो रूट आमी भक्तीपणी समरमता. ताणें केल्ली आमची सडवण आमच्या जिवितांत सपूर्णायेन फळादी करून शाश्वत संतोषान आमची काळजां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. दोन भुतांच्या इतिहासा वेलेमाचो स्तेबाक पिडापीठ दिवून सुरू केले तेन्ना जोळीमोळी शिपडलो तो भावार्थी लोक फेनिसेक, सिप्रुसाक आनी आंतियोकेक पर्यान पावलो. पूण जुदेमा भायर आनी कोणाकूच ती देवाचे उतर परगटी नासली. पूण तांतलीं थोडीं जाणां सिप्रुसाच्या आनी सिरेनाच्या गांवची तीं आंतियोकेक गेलीं आनी थंय ग्रीक लोकांकूय सोम्या जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक ताणें सुरू केलें. सोम्यान तांकां आदार दिलो. जायतीं जाणां बाबार दवरून सोम्याची परतली. ही खबर जेरुसलेमाचे पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी ताणें बार्नाबासाक आंतियोकेक धाडलो. थंय पावतच देवाचे देणे पळोवन तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विस्वासी रावूंक ताणें तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थ्यान भरलेलो मनीस आसलो. आनी सोम्याचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती चडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदूंक तार्सुसा गेलो आनी तो
आख्खे वरोस तुमचे पवित्र सुबेन ते जियेले आनी पुष्कळ लोकांक ताणें शिकवण दिली. अंत्योकेक शिसार पयलेच फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. देवाचे उतर देवाचे उतर. हे देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो सपाप जावंदी. सोमेस लोकांनो देवाक वखाणां. सोमेया सोमेस लोकांनो देवाक वखाणां. पवित्र पर्वतार जे शार बांदलां ते सर्वेस्पराच्या मुखाचें. जाकोबाच्या सगळ्या शारां नगरा परस सियोनाच्या दालवट्याची तो चड अपुरबाय करता. तुजे बडविके विशीं जायते ताणें सांगून दवरलां देवाच्या शारांत. सभा सोमेस लोकांनो देवाक वखाणां. म्हाका ओळखून बोस्तोल्या मदीं राहाब आनी बाबिलोन हांव तेंकतलों. तशेंच फिलिस्तिया तीर आनी टोपिया त्या शारांत जमलोल्या मूळ लोक पडगतलो. पूण सियोनाक सगळी माता म्हणटली कित्याक आसा तितले शारां तिची बाळां. ताणेंच गोवर्त्या देवान सियोन सार तीर करून दवरला. सभा सोमेस लोकांनो देवाक वखाणां. पर्जाचे पोटयेर सर्वेस्पर अशें बरयतात. उमकी उमकी पर्जा ह्या शारांत जमलोली आनी तांचे राजकुंवर नाचून गावून तुय भितर सरतले म्हणून तुज्या गोपान सगळ्यांक तिंका. आमचो जबाब सोमेस लोकांनो देवाक वखाणां. उदकार सर्वेस्पराक म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलां म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. जिवामापरपणे जेजू क्रिस्ताचे सूख वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हिवाळ्याच्या समयार जेरुसलेमांत बेटोनेची परब चलताली. देव मंदिरांत सालोमाच्या थारांगणांत जेजू भोंवतालो. तेन्ना जेजू भोंवतणी एकठांय जावन जुदेवानी जेजूक म्हणलें, केन्ना पर्यंत तूं आमकां दुबावान दवरतलोय? तूं अभिषेक जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून ताका पट्टीपाट केलो, तुमकां हांवें सांगलां आनी तुमी स्वत मानिनात. म्हज्या बापाचे नांवी हांव करतां ती कामां म्हजे विशीं गवाय दितात, पूण तुमी स्वत मानिनात. कित्याक तुमी म्हज्या मेंढऱ्यांतले न्हय. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां. ती कधीच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतली खोड काडून व्हरचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यात. तो सगळ्या परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली कोणाच्यानूच ताका काडून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. जेजू क्रिस्ताचें सूख वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. पयल्या
वाचपान आमकां निमाणी वड मेळटा आंतुकीय शिसार जेजूच्या शिसार जेजूच्या पाटलादाराक जे जेजूच्या पाटलाक करताले तांकां पयलेच फावट क्रिस्तांव म्हण नांव म्हणलें टायटल क्रिस्तांव ताच्या आनी कितें आसलेलें जिदेव आसले ज्यूज हांगा जिदेव बळजा देवान वेचून काडली बळज अब्रामाची इजाकाची जाकोबाची सुचोव इस्रायल ताका देश दिलो सांत तुझे सायबीण माय जेजू जुदेव जल्मल्यात पूण जुदेवा मध्ये हो मेसिया येतलो जुदेव लोक रावताले क्रिस्त येतलो जेन्ना जेजू आयलो मग थोड्या जुदेवांनी मानून घेतले की होच तो क्रिस्त ताचो पाटलाव केलो आनी पुनर्जीवन जावन जेजू अदीक जेन्ना पवित्र आत्मा आयलो अदीक जाणी जेजूचेर विश्वास ठेवलो ते जेजू परगटूंक लागले जाय तो ह्या जोम्यान क्रिस्ताच्या पाटलादाराच्या जोम्यान भितर सरलो जायत्या दिसांनी मागीर ताका क्रिस्तांव हो क्रिस्ताचे पाटलादार म्हूण नांव पडलें क्रिस्तांव म्हळ्यार जो जेजू देव म्हूण स्वामी म्हूण मानून घेता क्रिस्तांव जो संवसारांत तरेतरेचे क्रिस्तांव आसात आमी कॅथोलीक पवित्र सभेन क्रिस्तांव आयज आमी प्रोटेस्टंट म्हणटा आमी पण तेय जेजूक मानून घेता जरी जे पवित्र सभेच्या ताकाल ना म्हणजे जे पाप साहेबाचे मानून घेता ताका आमी प्रोटेस्टंट म्हणटा स्टीव रे म्हणटा संवसारान असले 60,000 ग्रुप्स आसा प्रोटेस्टंट ग्रुप्स पण जेजूक ते मानून घेतात जेजूक मानून घेवप म्हळ्यार तूं क्रिस्तांव जावप दुसऱ्या धर्माचे जायते मनीस आसा जेजूक मानून घेता अशें म्हणटात आमी की महात्मा गांधी जेजूची शिकवण वाचतालो मानून घेतालो खाडसान क्रिस्तांव जेजू कडेन मानून घेता आयज आमकां गीत आसा R10 जेजू भाशेन जावचें हांवें उलयतना वावरतना एका हिंदू बाबान मनोहर सरदेसाय हाणें बरयलो क्रिस्तांव बातून तेणे घेवंक ना पूण जे उतरां तो बरयता कवितां दाखयता तो जेजू ताणें अनुभवला जेजू भाशेन हांवें जावचें म्हणून येता काळजान क्रिस्तांव आनी हेच आमी बेश्टे नांवाचे क्रिस्तांव म्हणटा ताचे पार्टी आमी बातून गंगापूर क्रिस्तांव ना जेजूचेर खरो भावार्थ करपी जावंक जाय इस्तेवाक पिडापीड भोगोवली इस्तेवाक मारलो उपरांत दुसऱ्यांकूय जायते पूण ताणें क्रिस्ताक मानून घेतलो हे पिडापिडेन सुद्दां ते फाटीं सरले ना जेजू परगटूंक लागले आयज म्हणटा ते पयले जुदेवाक परगटताले ते थोडे जुदेव मानून घेनासले जुदेवाक खबर नासली सारकी की हो क्रिस्त म्हणून उपरांत ते दुसऱ्या गांवांत गेले थंय अंत्योक्येक गेले ग्रीक लोक आसलो दुसरो लोक आसलो ताकाय तांणी परगटले हे तरेन क्रिस्तांचो शिपडोत गेलो एक वायरस कसो जशें आयज आमी वायरस चायनाक सुरू जालो म्हणटा तो सगळ्या संवसाराक शिपडला तसोच ही क्रिस्ताची खबर क्रिस्तांवपण शिपडोत गेला सगळ्या संवसाराक हांव आनी तूं क्रिस्तांव जेन्ना क्रिस्ताक मानून घेता तो आनी बाप एक स्वर्गार आसा देव तो जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एकूच बाप तूं पवित्र आत्मो त्रेक देव एकूच देव हें हांव सत मानता आनी एक जोमो आसा जेहोवा विटनेस म्हणून ते जेजूक देव म्हणून मानून घेनात म्हणून क्रिस्तांव जायनात ते क्रिस्तांव जायनात जायते दुसरे मनीस आसा जेजूक मानतात जेजूक मानून घेवप म्हळ्यार तूं क्रिस्तांव जाता क्रिस्ताचो पाटलादार जाता आमी क्रिस्तांव बेश्टे नांवाची जावचे न्हय आमी क्रिस्तांव जेजूचेर भावार्थ करपी जावया ताच्या उतरां प्रमाणे चलपी जावया आमी क्रिस्तांव ह्या जेजूक परगटलेले जावया म्हणटसर आनीक पाटी आमी भेटयतना
दोन मिसां तो उडो सोरो जेजूच्या मासा रक्तान बदलता. तर आमकांच ह्या उड्या सरण घालुया. आमचे कुटुंब, आमचे कोश, आमची आडपडी, ही पिडा आयिल्ली आसा सगळी आमचे जिवीत, आमचो वाव ह्या उड्या सरण घालुया. सर्वेस्परा श्रेष्ठीच्या रोस्तार आमी तुका दीन वाचता. तुझ्या उदारपणान तुवें दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. तुवें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. आमकां जिविताचो उंडो जालो. शासनाच्या शासनाक देवाक जय. देवाचो पूत मनशा श्रमाचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच ह्या उदका दाकासऱ्याचे कोणे वरवीं ताच्या देव सैमान वांटो घेवंक पावलो. तो सोरो आमी एकासेन घातला जो जेजूचे रोगत जातलो तातूंत आमी इल्लें उदक घालता. जेजू बरोबर आमी आमचे भेट जेजू बरोबर आमी करता. सर्वेस्परा श्रेष्ठीच्या रोस्तार आमी तुका दीन वाचता. तुझ्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाखाचो सर आमी तुका भेटयता. दाखवानीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. आमकां आत्मीक पिवण जातलो. शासनाच्या शासनाक देवाक जय. सर्वेस्परा देवा, लालमीट मनान आनी पातकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवून काड सर्वेस्परा. म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितोड कर. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सोदपो वयल्यार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागा. हें तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नेके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मारून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, हे पास परबेचे समारंभणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोष बरी आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यत्न तुका दिसान दीस भेटोवंक आमच्या असोप्त सैमान नव्या जिविताचे बोड वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोषाक आमी पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर परबेदारा, सोर खाडी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रोदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बरी. शासनाच्या जिविताक जल्मलो न्ही, उजवाडाची भरगी ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडली दारां स्वर्गेची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजोता. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे सर दरबार निरंतर गायतात तुझे मुखार. पवित्र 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 दोनदाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोवला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेचारी जेजून उंडो घेतलो. बापा, तुका दिन वाचून तो ओडलो. तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड.
तुमचे पासून समर्पणची तेच परी जेवण जातोच जेजून कास घेतली बाबा तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसाक दिली आणि म्हळें तुम्ही सोमेस घेयात आणि आपले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासनीक खोरालाचे रक्त पातकाचे बोगसोडे मेळच्या तुमचे पासून आणि सोमेस मुनशा बसत ते मारवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो बूट तुझ्या खुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवंडारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतल्या आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक केप्री तुमचे विस्तार होईल तुझे पवित्र चौकलास कर फ्रांसीस आमच्या भागेल बापा फिलिप नेर आमच्या भूल बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर ते कापरीती मोगात वाडे सर्वेस्परा कुस्तोदियो तुझ्या चाकराची कापणी कर त्या संवसारांतलो तुवें आपूण मेलो तसो पवित्रां वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसो ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन सांग पुनर्जीवनपणाचो बरबसो दरमेल्यान ती आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्ता तुजे पोसळी मुखाबळ पळोवंक फावो कर आवा समेस्ताची तुवें करमून आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगा की भाग्यों तुझे तिचो पोती भाग्यों दोर दुता भाग्यों तुझे वास आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगतात तुझी महिमा गावूंक आमकां फाव कर क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनार आमेन जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एकूच क्रिस्तोस तो देव दिसोन आसलो मनीस जालो पूत जालो जेजू जालो ताची पाटलावदार आमी ताणें शिकयल्ले प्रार्थना बाबा देव घेवन म्हणे आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पराचो वायटांतली पिडेंतली हे कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बरवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवणगी भोगली आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना
बाबरेनो सगळी मागणी आमी बापाक करता. वी एड्रेस टू फादर. पण आतां सांग ही मागणी आमी जेजूक करता. वी एड्रेस टू जीजस हू इज प्रेझेंट हियर. ह्या उड्या स्वरानाचेर आसा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या आमच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपणपणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोब्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माई बाबाक शांती दिया. शांती. पीस बी टू यू. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत गो. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत गो. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. कितें ते मागणे पेकोवणेचे मागणे. दुर्मिसान जाता जरी पादरी गुप्ती सवकास म्हणटा पण हे पेकोवणे. तसो हांव जेजू म्हज्या काळजान घेता. तुमच्या काळजांनी तो येवन आनी तुमकांय जेजू पेकोवणी हाडटा. तुमकांय पेकोवंक. आनी हे वेळार कितें मागीर आसा आयजूय मिसाल मागता जावं वायरसाक लागून जायते पिडीत आसात तांकां पेकोवणी मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी लोलो हांव सोबूंक वेता. ती म्हजेर जोडटेनी खास ताणिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. पेकोवणी दिवं. असतो बापा कडसून आयिल्लो क्रिस्त आनी आमी क्रिस्तांव ताचे फाटलां जाता. ताच्या जेवणान वांटो घेता ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी लोक आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. जेजू आमच्या काळजान आसा. आमी ताची फाटलां जाता. एवढा तुमच्या काळजान थंय जंय दोग होते एकठांय जाता थंय जेजू आसा. एवढा कडेच हीच उतरां एका हिंदू भावाची जरी ताणें बाप्तिस्म घेवंक ना पूण जेजू बाबतींत ताणें कविता बरयल्या. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना. जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा खिणा खिणा. खांती वत मूठ ताची म्हज्या मनार चितारतना. खाडीस म्हजें देवूळ कशें म्हज्या मोगाळ देवा खातीर. चिंतना तशी सपनां म्हजी सर्गांतल्या सैऱ्या खातीर. म्हज्या मोगाळ जेजू भाशेन म्हज्या देवाक सांगचें हांवें
तुझी कुशीन म्हजी कुशी, तुझीच कुशी कोणची तुवें. म्हज्या मोगाळ जेजू भाशेन सगळें हांवें सोंसचें. कश्ट म्हजे दुकां सगळें ताकाच वमचेलें. म्हज्या जेजू भाशेन हांवें पूर्णतायेन चलचेलें, फुलचेलें. आनी ताका भेटच्या वेळार ताचेच भाशेन दिसचें. जिविताचो आरसो करून रूप ताचें धरचें भितर. काळजा भितर राखचो हांवें मोग ताचें उतर. सगळें चिंतप, सगळें करप ताच्या मोगान भरचें. ताच्या हातान हात घालून वयर पडत चलतलें. ताच्या हातान हात घालून नीट वाटेन चलचें हांवें. जेजू म्हजो वांगडी खरो, वांगडी ताचो जावचें हांवें. पातकी जोरी असलो खणूय मोग ताचो करचो तरी. जेजू बरी मोग करून हाडचो ताका जेजू सरी. प्रार्थना. सर्वेस्पर आमच्या बाबा, आमची सडवण समोरून आमी तुका गांवाचो उंड आनी राखांचो सरो भेटयला. आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रोगोर दिल्या. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरजांक तुजो आदार आमकां दी. आनी ह्या वेळार ह्या पिढीच्या वेळार आमकां तुजो आदार दी. आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोसाक आमकां सलामती पावय. हे आमचे मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सर परमेरा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्परा. जेजू भाशेन आशे हांवें